देव बरो दिसमक्ता तुमकां सुमेस्तांक सुवांसो वांजेले अवस्वर सौदा सोविवोळू जेजू म्हणटा हांवूंच वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचोंक जायना. मोगाळ भाव भयणो, सत वाट आनी जिवीत म्हणल्यार जेजूक आमी वळखता. तर ताका लागीं सुरोवंक आयच्या दिसा ह्या नव्या दिसा नव्यान ताका आराधन करूंक आमी मुखार सरया. गावया आमी अपुर्बाचें भजन आया हूँ तेरे द्वार दर्शन दो भगवान. आया हूँ तेरे द्वार दर्शन दो भगवन. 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 वैसम्या आमी आयल्या आज तुका लागीं सरोंक आमचो मोग आमचें सर्वस्व आमची मोना आनी काळजां आमचें जिवीत घेवन आमी आयल्या. सुम्यातून समकां मेळोवंक आयला ह्या सक्रामेंतांत. उंड्या रुपा काल तूं खरोच सजर आसाय. सत वाट जिवीत म्हणलो जेजू तूं आमचे खातीर सदांच दिसपडतें राखून आसो तूं. लाया हूँ मेरा प्यार चरणों में भगवन. लाया हूँ मेरा प्यार चरणों में भगवन. आया हूँ तेरे द्वार दर्शन दो भगवन. आया हूँ तेरे द्वार दर्शन दो भगवन. वैसम्या तुवें म्हळाय तुका लागीं सरच्या कोणाकच तूं पयस करिनाय. आज म्हाकाय तुका आराधन हांव करतना सत वाट जिवीत म्हणून वळखोन तूं म्हजो सुमी सोडवंदार म्हणून वळखोन तुवें म्हाका सुम्या तुज्या वेंगेन घेताय, खुरपेन भरताय. चड आनी चड तुका विश्वासी जावंक तूंच म्हाका आशिर्वादीत करताय. तुका हांव आराधन करता सुम्या. तुका हांव मान करता, तुजी स्तुती करता. म्हजें सर्वस्व तुका हांव भेटयता. आया करता अर्पण है तन मन. आया करता अर्पण है तन मन. आया हूँ तेरे द्वार दर्शन दो भगवन. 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 दर्शन
दर्शन दो भगवन, दर्शन दो भगवन, दर्शन दो भगवन। हालेलुया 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 हालेलुया। We worship you Lord, we adore you. Hallelujah. तेसलोनिकांच्या दुसऱ्या पत्रांत स्वर 5:20-3 आणि 20-4 वळो सांग पावलो आमकां अशें सांगता, समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं। सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं। जाणे तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी, तशें आसता हें तो करतलोच। जाणे आमकां आपयला तो देव विश्वासी जावन आसा। वैमगाळ भावानो भयणीनो, आमचो देव सदां विश्वासी। तिमोथेच्या दुसऱ्या पत्रांत स्वर 2:13 वळ देवाचें उतर म्हणटा, आमी बेविश्वासी जाल्यारय देव बेविश्वासी जायना। देव सदांच विश्वासी, तो ताकाच नेगार करिना, इन्कार करिना। एक घडी बोर आमचे दोळे धांपून आज आमी देवाक अर्घां दिवया। ह्या घडये आमचे ते विश्वासी जाल्ल्या देवाक फाटल्या म्हयन्यांत प्रत्येक तरान हो सगळो म्हयनो, एप्रील म्हयनो सुम्यान आमकां दिलो। आज ह्या म्हयन्याची निमाणी तारीख जावन आसा। आमचे थंय कितलो विश्वास तो जाला, दिसपड तें हर एका वेळा आनी घडये आमकां राखून सांबाळलेलो, आमकां आपयलेलो तो देव, आमकां विंचलेलो, ताणें विंचलेल्यांक ताची कृपा दिवन आमचे थंय विश्वासी जाला तो। ताच्या विश्वासीपणाक आज आमी परत अर्घां दिवया, ताची स्तुती करया, तो विश्वासी म्हणून आमी परगटया। गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत H73 510 अर्घां दिवया। आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे गितां गावया। H73 अर्घां दिवया आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया। अर्घां दिवया आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया। अर्घां दिवया आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया। अर्घां दिवया आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया। पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, उसा येता देव आमचे मागणे आयकता। पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, उसा येता देव आमचे मागणे आयकता। देखून अर्घां ताका ससना ससना उपकारता स्वभाव उडया। देखून अर्घां ताका ससना ससना उपकारता स्वभाव उडया। अर्घां दिवया आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया। अर्घां दिवया आमी सुम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया। पळय आमच्या देवाक, आमच्या रायाक, रायांच्या रायाक, देवांच्या देवाक, आमचे थंय विश्वासी जाल्ल्या, आमकां राखून सांबाळलेल्या, फाटल्या ह्या म्हयन्यान सबार उपकार केल्ल्या, आज सका निरंतरी सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या काळजांत अर्घां दिवया, ताची स्तुती करया। इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना, विस्तार परजेक्ताचे के दिसांनी ना। इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना,
विस्नार परजेक्ताचे केदिंसानी नाम देखलो नरकांता काससना ससना उपकारता स्वभावुडिया देखून अडगांता कासासना सासना उपकारता स्वभावुडिया अडगां दिव्या आम्ही सुमिया कडसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या अडगां दिव्या आम्ही सुमिया कडसिया महिमेताचे आम्ही गीतां गाव्या निरंतरी सुमियाचो विश्वासी मोग ससनाक तकता तो आमचे थंय सदां विश्वासी आमी बेविश्वासी जाल्यार तो आमचे थंय विश्वासी जाला आमकां आपयलेलो देव आमकां सांबाळचो तो त्या सुमयाक निरंतर आमी अर्घां दिवया स्तुती करया ताचें नांव आमी वाखणया ताचें विश्वासीपण आमी परगटयास तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां पयलो स्वामी आमकां सांबाळता तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां पयलो सोमी आमकां सांबाळता देखलो अडगांता काससना सासना उपकारता स्वभावुडिया देखलो अडगांता काससना सासना उपकारता स्वभावुडिया अर्घां दिव्या आमी सुमिया कडसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या अर्घां दिव्या आमी सुमिया कडसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या अर्घां दिव्या आमी सुमिया कडसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या अर्घां दिव्या आमी सुमिया कडसिया महिमेताचे आमी गीतां गाव्या हालेलुया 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 मन्य ग्रंथावस्वर 19:20 आणि 1 वळ प्रोवर्ब्स 19:21 देवाचें उतर आमकां सांगता मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायत्यो आसात पूण सर्वेस्पराचो निर्णय मात्र थीर उरता मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो सभार आसात पूण सर्वेस्पराचो निर्णय मात्र थीर उरता आनी 22वी वळ म्हणटा विश्वासीपण लोक एका मनशा थंय पळोवंक आशेता तो गूण विश्वासीपण लोक एका मनशा थंय पळोवंक आशेता तो गूण वा शेगूण जावन आसा मुगाळ भवनो आनी भयणीनो ह्या दिसांनी आमी पवित्र आत्म्याक पेंतकुस्ताक तयाराय करता आसतना पवित्र आत्म्या विशीं नियाळ आमी करनासा ताची देणी वा फळां आमी नियाळ करूंक सुरू केल्यान आनी आयच्या दिसा आमी नियाळचें फळ जावन आसा विश्वासीपण फेथफुलनेस विश्वासीपण आमी जाणाव पवित्र आत्म्याचें फळ आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देवाच्या विश्वासीपणा विशयी देव सदांच विश्वासी तिमोथीचें 2 पत्रावस्वर 2:13 वळ सांत पावल अशें बरयता 2 तिमोथी 2:13 आमी बेविश्वासी जाल्यारय तो विश्वासी रावतलो देव विश्वासी रावतलो कित्याक आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना गॉड cannot deny his word God cannot deny his name आमी म्हणटा ताचें नांव तो ना करिना कित्याक देवा तें विश्वासीपण देवाचो शेगून न्हय बगार विश्वासीपण ताचो स्वभाव जावन आसा फेथफुलनेस is a nature of God पूण आमचें तें विश्वासीपण एक शेगून जावन आसा एक शेगून इट्स अ वर्च्यू देखून हो हें विश्वासीपण आमकां पवित्र आत्मो दिता आमचें विश्वासीपण आमी देवाचेर हुंदून आसतना ताच्या मोगांत जियेत आसतना ताच्या आज्ञा प्रकार जियेत आसतना देव कोण म्हणलें आमी वळखून आनी ताच्यो बसावण्यो तो खंडीत जारी करता
देखून ताच्या बसावण्या परी आमी जियेतना आमकां देवाचें विश्वासीपण खळी जाता, परगट जाता आनी आमी विश्वासी रावोंक पवित्र आत्मो आमकां तें फळ दिता. देवाक विश्वासी रावोंक आनी तशेंच एकामेकाक विश्वासी रावोंक. आनी पवित्र पुस्तकांत आमी पळयल्यार वाचल्यार एक नदर आमी घाली जाल्यार देवा तें विश्वासी जाल्लीं मनशां कोण देवाचेर पातयेवन ताच्या बसावण्याचेर विश्वास दवरून जियेल्यान तीं विश्वासी जाल्यान आनी देवाक तीं मानवल्यान. हेब्रेवांचें पत्रां 10:11 आमी काडल्यार भावार्था विशयन मस्तू संगती थंयसर बरयल्यात. भावार्थ म्हणलें एक टायटल दिवन हेब्रेवकारांच्या पत्रां 10:11 साबार जाणां विशयन थंयसर सांगलां. अब्राहम आनी सारा, इसाक, जाकोब, मोइसे आनी साबार पुर्वोस कशे देवाक विश्वासी रावले आनी देवाक ती मानवलीं हरियेकलीं. तकल्याक आमी काडया अब्राहम आनी सारा, तांचें विश्वासीपण, तांचें नितिवंतपण, तांकां बसावणी केल्ली देवान. उतर प्रायर अब्राहम 500 वर्सां 75 years आनी त्या घडये थावन ती विश्वासी रावलीं. तांकां मस्त वर्सां राखाचें पडलें, सुमार एक 24 to 25 years. ती बसावणी जारी जावं आनी ती राखलीं कित्याक बसावणी दिल्लो देव विश्वासी म्हणून. आनी अशें ती देवाक मानवलीं आनी तांकां दिल्ली बसावणी तांची थंय जारी जाली कित्याक देव बसावणी दिल्लो फाटीं काडिना. तो विश्वासी देखून आमकांय ताचे थंय विश्वासी आमी जावच्याक आमकां आपोवणी दिता. मुगाळ भावन भयणीनो, चलत्या जिवितांत आमी पळयल्यार मनशा संबंदान विश्वासीपण भोव गरजेचें. दाखल्याक आमी पळयव्या आवय आनी बापय आनी भुरगीं थंयसर विश्वासीपण आसा जंय. जावं बरो काजारी जोडी विश्वासी ना तर काजारी जिवीत तुटता. देखून विश्वासीपण काजारी संबंदान लग्ना बेसान गरजेचें. विश्वासीपण गरजेचें आमच्या हर एका संबंदान. जावं बरो इश्टाघात, एका इश्टाघातींत विश्वासीपण ना तर आनी तें विश्वासीपण हर एकल्यान आमच्या हर एका संबंदान जावं बरो एका संस्थांत विश्वासीपण गरजेचें. जर आमी विश्वासी ना तर तो संबंद उरना, तो संस्थ उरना, तें काम तें मिसांव बाळवना. देखून देव आमकां विश्वासीपणाक आपयता आनी पवित्र आत्म्या मुखांतर ती कृपा तो आमकां दिता. आनी आमच्या भावार्थांत विश्वासीपण भोव गरजेचें जावन आसा. मुगाळ भावन भयणीनो, सूख आसतना सगळें समाज जातना विश्वासीपण दवरूंक जाता सलीस, पूण कश्ट येतना जायना. आज संवसारार खर गायलां, कोरोना म्हणलें विस्तारलां, समरो आमची बोवारी आसा. आनी कश्ट येतना आमी साहित्यपटी भावार्थ सणसो सावलां करचीं आसात. ते दळा देव विश्वासी म्हणलें आमकां विसरोन वता. देवाचे बसावण्योय तो जारी करता म्हणून आमी साहित्यपटी विसरता. जॉबान आमी पळोवंक गेल्यार लास्ट निमाणें पळोवया जॉबाचो ग्रंथावस्वर 2:10 जॉबा कितले कश्ट आयले. तो नितिवंत, ताणें कांयच पता करुना तरी तो विश्वासी रावलो म्हणून आमी जॉबाच्या ग्रंथांत वाचता. आनी तो म्हणटा जॉबाचो ग्रंथावस्वर 2:10 देवा तावन आमी सूख स्विकार केल्यार आनी दूख स्विकार करिना जाल्यार जातागी. If we can take happiness from the Lord, can we not take sorrow? इल्लें दूख खान घेवंक आमकां जायना गी. जाता मुगाळ भावा आनी भयणी, कश्टी आमच्या जिविताचो वांटो. पूण कश्टांत आमी कंगाल जायचें म्हणून ना. आयच्या वंजलान जेजू आमकां सांगता, आयच्या मिसार आमी आयकतल्या जुवांचो वंजलावस्वर 14 पयली वळ जेजू म्हणटा, तुमी खंत काडची सोडा, तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. इगडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया, दोळे धांपून आमी मागया. आज पवित्र आत्म्याच्या ह्या फळा विशयीं आमी नियाळत आसतना विश्वासीपण म्हणलें फळ आमी मागून घेवया. सुमयात ह्या कश्टांच्या काळारी आमी देवाक विश्वासी जावचें भोव गरजेचें जावन आसा. मागया ह्या विशयी फळा खातीर, विश्वासीपणा खातीर. आनी आज आमी विश्वासीपणा खातीर आमचे खातीर आमी मागता आसतना
आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया, सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया, आमच्या पवित्र सभे खातीर आमी मागया, ह्या सका खातीर धर्मीक भाव भयणी खातीर आमी मागया, आमच्या वडिलां खातीर आमी मागया, प्रत्येक तरान राजकीय फुडारी आनी तांणी विश्वासी जावच्याक अविश्वास पण सगळें सांडून लोकांच्या देशाच्या प्रजेच्या उदारपणा खातीर वावुरच्याक आमी मागया तशेंच कश्ट दिल्या भाव भयणी खातीर, कित्याक आमी जाणाव ते विश्वासी जावन आसा, ताच्यो बसावण्यो तो पाळटा, ताचें तें अविश्वासपण ना. देखून सगळें सुम्याक समर्पण करून आमचे कश्ट, आमचो संवसार, आमची कुटुंबां, आमच्या मोगाच्यांक कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तांकांय समर्पण करून आमी सुम्याक उलो मारया. दैवी गायना बुकांत L32 पेज 172 काळजांत जावन सुम्या उलो हांव मारता, थाळ्याक म्हज्या कान तुंदी. L32 पेज 172. सुम्याचेर दिश्ट घाल, आमकां भेटोवन आमी मागया. काळजांत जावन सुम्या उलो हांव मारता, ताळ्याक म्हज्या कान तुंदी. संवसारांत सलवून तुजेशी आयला, मागण्याक म्हज्या चिंतून दी. काळजांत हांव सुम्या उलो हांव मारता, ताळ्याक म्हज्या कान तुंदी. संवसारांत सलवून तुजेशी आयला, मागण्याक म्हज्या चिंतून दी. बरवोसो तुजेर मोजो दवरून शरण आयला, जाला हांव एक सुरो आसरो दी सावळेन तुज्या. बरो गवळी जावन तूं शेळयां खातीर जीव दिताय. सुकोन गेल्ली शेळी हांव रक्षण म्हाका लाभयताय. बरवोसो तुजेर मोसो दवरून शरण आयला, जाला हांव एक सुरो धपलोती सावळेन तुज्या. आमकां समी समर्पया, आमची पिडाश्रा, आमचे कश्ट, आमचे तत्वर सगळे जेजूक भेटोवया. तो देव विश्वासी आमचे ते आज पर्यंत विश्वासी जाल्लो आनी मुखार आमच्या जिविताच्या खेर पर्यंत आमचे ते विश्वासी तो जाता. ते सुम्याक आमकां समर्पण करून ताचेर दिश्ट घाल, आज आमी मागया, ताका उलो मारया, ताका आमचें समर्पण करया. तो जेजू सगळें स्विकार करूं, आमकां आशिर्वादीत करूं. पिडे शिडेन वळवळताना दीस तुज्या कुर्साक लायता. कश्टान नश्टान सांबडातना निराशी हांव जावं सोना. बरवोसो तुजेर मोजो दवरून शरण आयला, जाला हांव एक सुरो आसरो दी सावळेन तुज्या. ओय सुम्या,
तूं सतवाट जिवीत जावन आसाय तुवें सांगलाय तुमी गडवळची न्हय खंत काडची न्हय म्हजेर विश्वास दवरा देवाचेर विश्वास दवरा म्हणून तुमी आमचो विश्वास चडयास तूं आमचे थंय कितलो विश्वासी त्या परी आमी विश्वासी जावच्याक सुमया तुका सदांच उलो मारच्या तुका आमी लागीं सरच्याक आमी मागता हांव तशेंच हांगासर आयिल्ल्या त्या सवां खातीर क्रिस्तीन फर्नांडीस सुनीता पिंटो लाविना रोड्रिगस स्टॅनी नोरोन्ना सुमिता नवीन सिक्वेरा आनी हे परी सुमया जायतीं जाणां आज कश्टांत आसात जायतीं जाणां आज कोरोना म्हणल्यार खरगान संपडल्यान सबारां बली जाल्यान सुमया आस्पत्रांनी घरांनी सारकें आस्पत्र नासतना जागो नासतना वाटेर वा रस्त्यांनी आसात तुमी तांकां पळयतलीं कोणी नात तांची चिकित्सा शुश्रूश घेवची कोणी नात सुमया तांची दया कर सुमया सगळ्या संवसाराची दया कर आमच्या मोगाच्यांची कुटुंबाची दया कर सुमया आमचे तें विश्वासी जा सुमया आमकां आपड आनी बरें कर हो सगळो संवसार नव्यान तूं रक्षण कर सुमया ह्या कर्गांतले आमकां निवार आर्थीक संकश्ट तत्वर आयिल्लीं जायतीं कुटुंबां आसा सुमया सबार जाणां तुका उलो मारतात सुमया आमचें मागणें आयक आमकां आपड आमकां बोरीं कर सुटका दी We pray, Lord, in your name. सतवाट जिवीत तूं जावन आसाय पातकांत हांव कश्टातना मोगान तुज्या आरावन धरताय सर म्हाका पयस करतना बरवोसो तुजेर मोसो दवरून शरण आयला जाला हांव एक सुरो आसरो दी सावळेन म्हज्या काळजांत हांव सुमया उलो हांव मारता ताळ्याक म्हज्या कांतून दी संवसारांत सलवून तुजेशी आयला मागण्याक म्हज्या चिंतून दी ताळ्याक म्हज्या कांतून दी मागण्याक म्हज्या चिंतून दी Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Lord, our God, Kasmya. In the name of Jesus, you be blessed. Sumya, तुझ्या नावान आमकां आशीर्वादीत कर. हर एक आमची मागणी, आमचे समर्पण, आमची तेसवां तूं आशीर्वादीत कर. आमचे कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या कश्टतल्यांक सुम्या पिडेशिडेंत आसलेल्या सर्बान पासतान बंदडेदान सुटका दी. आमचेर तुजें बेसांव घाल. In the name of Jesus, you be blessed, healed and set free, we pray, Lord. In your mighty name, bless us, heal us and deliver us. Fill us with your love. विश्वासी पण आमकां दी सुम्या. सर पवित्रत्मेच्या देण्यानी फळांनी आमकां म्हणून आमचें जिवीत तूं सफळ कर. तुका म्हणटा तसलें तें कर. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तगली बघाव्या आमचेर आमच्या त्या सामांचेर सुम्याचे आशीर्वाद जावन घेवया. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाचे त्या हांव वचून सांगता. जल्म दिवस आचरतात. सनी नासरेत मुंबय, कॅथरीन डिसोजा मीरा रोड,
कॉझेस फर्नांडीस वालेन्सिया, हेनरी रेगो दुबय हांकां आमी जल्म दिवसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आशर्शिता. रोशन आनी एवलिन रोज मँगलोर, वीणा आनी प्रकाश मिनेजस, हॅरी आनी तेरेझा डिसोजा पेर्मानोरू, रेयमंड आनी बीना रेबेलो कारगार हांकां तांच्या काजारी जिवितांत देवाची विस्नार आशिर्वादां आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसांवां आमी मागता. वर्दिसो वार्षिक दीस आचरशिता. फादर डॉनाथ रेबेरो कुंदापूर तांकांय आमी शुभाशय पाठयता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. विन्संट रोड्रिगस पानीर दैवीक काकुतीच्या मनाक देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. जोसेफ डिसिल्वा, रातिशा लोबो बँगलोर, ऑजवर्ल्ड आनी रिटा फर्नांडीस कल्याण नगर, लुलेट डिसिल्वा कल्याण, नरेंद्र वालांड, ब्लेज मथॅस कंजूरमार्ग, इग्नेशियस डिसोजा आनी कुटुंब बेलमांड, डेमियन मास्कारेनस वासय. त्या सांवा खातीर मिसान दितात. बऱ्या भलायके पासत जेसिंता मिनेजेस कुवेट, मिसेस लिनेट रॉकी डिसोजा मालाड हाच्या बऱ्या भलायके पासत, जेन फुटाडो बोरिविली, चार्लेट साशीधरन पवाय हाच्या बऱ्या भलायके पासत, फादर मर्विन नोरोनाच्या त्या सांवा पासत, आयरीन सिक्वेरा किनिगोळीच्या त्या सांवा पासत, रेबेल्लो आनी डिसिल्वा कुटुंब वासई नायगांव हांच्या बऱ्या भलायके पासत, स्मिता कोरेया पलिमार हांच्या बऱ्या भलायके पासत. आतां सरलेल्या मालगड्यां पासत मीस. पुलगत्रींतल्या आत्मे पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, लुविजा रेंजल बोरिविली देवादीन, बर्नार्ड तावरो बोरिविली. पुलगत्रींतल्या आत्मे पासत मिसिता शांती नोरोना कुवेट, देवादीन रॉबर्ट डिसोजा मुंबय, देवादीन रोसलिन डिसोजा कुळूरू, देवादीन रॉबर्ट मास्कारेनस मारोलू, देवादीन मेरी आनी हिलरी डिसोजा मुंबय, देवादीन रॉबर्ट डेसा अशोकनगर 20 वर्सांचो मरणाचो वार्षिक दिवस, विन्सेंट एम क्रास्था शांबूर, देवादीन जॉन पॉल डिसोजा वालेन्सिया, देवादीन जो पॉल लोबो मुंबय, मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस, देवादीन एलिझा डायस शिरवां, देवादीन कॅनूट लोबो शिरवां, देवादीन इवलीन आनी जवाहर गौडा मुंबय, देवादीन केविन डिसोजा मीरा रोड, देवादीन जुलियान आनी कार्मेलिन फर्नांडीस कारवार, देवादीन ग्लॅडीस तावरो पवाय, देवादीन रोजी डिसोजा, देवादीन जुलियट कन्साल्वीस, देवादीन रिमा पिंटो मँगलोर, देवादीन बॅप्टिस्ट आनी सिसिलिया डिसोजा उल्लाळ, देवादीन मॅगदलीन डिमेल्लो मुंबय, देवादीन विन्सी डिसोजा मूळबिद्री आलंगार, देवादीन मॅथ्यू आनी लाझरस रोड्रिगस बहरेन, देवादीन रोसारियो लुवीस किनिगोळी, देवादीन इग्नेशियस आनी रेमेडिया सिक्वेरा किनिगोळी, देवादीन कार्लोस डायस वासई, देवादीन रसेल रेबेल्लो वासई नायगांव, देवादीन जॉन पॉल रोसारियो मँगलोर, देवादीन पियाद पिंटो चिकमँगलोर, देवादीन बनिफस तावरो मुंबय, कुटुंबांतल्या सरलेल्या मालगड्यां पासत मिसिता जोसेफेन डिसोजा. ह्या त्या संवा सांगता आमची सर त्या संवा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर आमी दवरून भोव भक्तीपणी हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. संतोषांचो म्या मंदिरांत जमल्या, गितां गावन मधुर तुका हसिता, आमचे तुवे बोतुल्ल्या सरदेऱ्या पासून अर्घां भेटयता दिनवाशी काळजा. मेजूं सकचे नांव तुझे उपकार, जालाय सोम्या आमचे थंय उदार, काकूत आमचे वरती दाखयल्या, मोगान तुझ्या एक आमकां केल्या. संतोषांचो म्या मंदिरांत जमल्या,
गितां गावन मधुर तुका हरसिता आमचे तुवें ओतुल्ल्या सर्देऱ्या पासून अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त दय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एप्रिलाची निमाणी तारीख 30 तारीख निमाणो दीस आज आमी देवाक अर्गां दिवया. फाटल्या म्हयन्यांत देवान आमचे थंय दाखयल्ल्या ताच्या मोगा पासत विश्वासीपणा पासत आनी आज देव आमकां तसो संदेश दिता. विश्वासीपणांत आमी जियोवच्याक आनी ह्या बलिदानांत ती सुकृपा आमी मागया. सुमया थंय आनी एकामेका थंय आमी विश्वासी जावच्याक एक घडीभर आमचे दोळ्या आमी दंपया. आमच्या जिवितांत आमी अस्कत सुकल्या, अविश्वासी आमी जाल्या, सबारपोटी आमी दुबावल्या. सुम्याच्या ह्या संबंधान बावटनात आमी जियेत आसतना दुबाव करून जियेल्या आनी एकामेका थंय आमी अविश्वासी जाल्ल्या. हर एका संदर्भा खातीर पातकां खातीर सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें पक्षाने मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बगे सदां सामको आरमरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमच्या स्वतंत्रतायेचो आनी आमच्या तारणाचो धनी. तुज्या पुतान विकरायलेल्या रक्तान दयाळेन तुवें आमकां सोडयलीं. तुजे कडचें घेतिल्लें नवें जिवीत सांबाळूंक आमकां कृपा दी आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली निरंतरी आमकां राखून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदत्ताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी पावल पिसिदियाच्या अंत्योक शारांत पावतस तांच्या सिनागोग सभेंत उबो रावन म्हणालो, म्हज्या भावानो, आब्रामाचे संततीच्यानो आनी तुमी देवाचे भिरांतेन चलतल्यानो. हो बाच्यावाचो संदेश आमकांच म्हूण देवान पाठयला, पूण जेरुसलेमाचे निवासी आनी तांचे अधिकारी जेजूक वळखले नात. तशेंच हर एका साबाता दिसा आमी वाचतां तीं प्रवादाचीं उतरांय समजून घेनासतना ताका मरणाचें फर्माण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना. जाल्यारय ताका जिबेची मारी जय म्हूण पिलाता लागीं ते मागी लागले. अशें तांचे विशयांत पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तें सकड ताका तांणी कर्ण जातच कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एक समाधेंत दवरलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी तसो सांगात धरून गलिलियांतावन जेरुसलेमाक आयलेल्यांनी साबार दीस पर्यान ताका पळयलो. तेच आतां आमचे परजेक ताचे विशयांत साक्ष दितात. आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून आयल्या
देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसवणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठोवन आपल्या संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनांत, तूं म्हजो पूत आयचे दिसा हांवें तुका जनीत केला. देवाचें उतर हें देवाचें ओडुपकार. श्लोक. तूं म्हजो पूत आयचे दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तूं म्हजो पूत आयचे दिसा हांवें तुका जल्म दिला. हांवेंच म्हज्या राजाक विंसून सियोन म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. सरेस्पराचें फर्माण हांव परगडतलों. तूं म्हजो पूत आयचे दिसा हांवें तुका जल्म दिला अशें म्हूण सरेस्परान म्हाका म्हणा. श्लोक. तूं म्हजो पूत आयचे दिसा हांवें तुका जल्म दिला. फकत माग आनी हांव सर्व जनांक तुजें दायज म्हूण दितालो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे अधीन करतालो. लोंकडाच्या राजदंड्यान तांचें त्राण तूं मोडटलोय. मातयेच्या मणक्या बरी तूं तांकां फूड करतलोय. श्लोक. तूं म्हजो पूत आयचे दिसा हांवें तुका जल्म दिला. आनी आतां तुमी रायानो शाणे जाया. तुमी प्रितिमेच्या अधिपतीनो सत्रायन चला. सरेस्पराची बेबिरांत धरा तर तरोन ताच्या पांयां पडा. श्लोक. तूं म्हजो पूत आयचे दिसा हांवें तुका जल्म दिला. उद्गार. हांवच वाट, हांवच सत आनी हांवच जिवीत म्हणटा सुमी. म्हजी मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वस्व तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या वेळी जेजून आपल्या शिष्यां लागीं म्हळें, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विस्वास दवरा, म्हजेर विस्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात. नातले जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतास. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव फाट येवन तुमकां म्हजे सवय आपण व्हरतलो. हांव वेता थंय वेची वाट तुमी जाणात. थॉमस तवळ म्हणालो, समिया, तूं खंय वेताय ते आमी नेनाव. तर थंय वेची वाट आमी जाणात आमची कशी. जेजून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात केल्ले शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. देवाचे उतर हे. वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांतलें पयलें उतर सुवांस वांजेलावस्वर 14 पयली वळू. तुमी कळवळची न्हय, खंत काडची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणून जेजू म्हणटा. शिसांक ताणें सांगलें, तो हो संवसार सोन वेच्या पयलें तांकां तयार करन, तांकां सगळें सांगून शिकोवन तो गेल्लो. आनी आज तो जेजू आमकां म्हणटा. ह्या कश्टांच्या काळार आमी आसा. कोरोना म्हणलें खर्ग आसा आनी हाचे निमती जायते कश्ट तत्वार आमच्या कुटुंबांत आसात वा भोंवतणी आसात, आमच्या देशांत संवसारांत आसात. आनी आज जेजू आमचे कडेन सांगता, तुमी खंत काडची सोडा, विश्वास दवरा. देखून विश्वास पोवन म्हळ्यार कितें? हें पवित्र आत्म्याचें एक फळ. फेथफुलनेस इज अ फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट. मदर तेरेसा केदाळी अशें म्हणटाली काय. मदर तेरेसा उरती सांतीन आमच्या काळाची
आनी ती म्हणटाली, वी आर नॉट कॉल्ड टू बी सक्सेसफूल, बट यू एंड आय, वी आर कॉल्ड टू बी फ्रूटफूल और फेथफूल. आमकां देवान यशस्वीक आपोवंक ना. वी आर नॉट कॉल्ड टू बी सक्सेसफूल, पूण आमकां देवान आपयल्यांत आमी विश्वासी जावच्याक. देखून विश्वासी पोवन केवल मुगाळ भवनांनी बीन 1 घडी 2 घडी वा आमकां कितेंय बरें जातना विश्वासी पोवन न्हय, पूण आमकां कश्ट येतना विश्वासी पोवूं. आनी दिसपड तें आमच्या सालत्या जिवितांत, दिसपडत्या जिवितांत ल्हान संगतींनी विश्वासी जावचें तें पवित्रत्व मात्र आमकां शिकयता. केन्ना आमी देवाचेर पाती येता, वय देव आमकां आपयलेलो, आमकां तसो ताचे तें संबंध बावडता तसो तो विश्वासी आनी ताच्यो बसावण्यो तो जारी करता. केन्ना आमकां देवाची चड आनी चड वळख जाता, तेन्ना आमी देवाचें विश्वासी पोवन समजोवन त्या पवित्रत्मेच्या कृपेन ताचे थंय आनी एकामेका थंय विश्वासी रावोंक जाता. पूण केन्ना हो संबंद ना तर विश्वासीपण तुटता. देखून संबंदा खातीर आमी वावरिचे. दिसपड तें जावं पुरो ह्या दिसांनी चड आमी देवाचें उतर वासी जाय. आमी आराधन करता, मीस आमकां इगर्जांनी ना जावंक पुरो, पूण थंय 1 वर अर्दें वर आराधन घे, अर्दें वर मिसाचें बलिदान बेळीत आसना. आमी मागचें विश्वासीपणा खातीर सुमी दिता मागतेल्यांक. देखून दिसपड तें जावं पुरो मीस आराधन, आमचें तेर्स, आमचें मागणें, आमचें वाचचें देवाचें उतर सगळें आमकां आदार. देवा थंय हो एक संबंद आसा करच्याक, ह्या कश्टांती विश्वासी आमी जावच्याक. देव आमचें थंय विश्वासी म्हूण समजोन तेन्ना तो आमकां वळख दिता. तोमासाक ताणें म्हळें, ताका ताणें विचारलें, तूं खंय वताय म्हूण गोतना, कशें गळचें आमकां वाट थंय वचों. म्हणटा, हांवूच वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बाबा सरशीं वचूंक जायना. आमकां गरज आसा देवाची. आनी ह्या काळार आनीकी चड आमची इत्सकी आमी कांय करूंक शकना. देवा थंय आनी पेल्या थंय आमच्या संबंदांत दिसपडच्या जिवितांत आमी विश्वासी जावच्याक तसो आमी आमकां कृपा दिवं. तें फळ विश्वासीपणाचें आमकां लाभूं. आमेन. सर्व समचे मोगाळ बापा, काणी जाऊन तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घालतो तांचे तुझे बेसान. म्हज्या बाबयनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनकरी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसच्या दावा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायन मानून घे. तुवें आमकां फोव केल्या ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून व्हर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदेक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित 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 दळबारा
असो सर्वेस पडू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय उसगी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे उसगी तुका जय उसगी तुका जय बापा क्रिस्तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडूंची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर प्रत्येक तरान मागीर आमच्या कुटुंबानंतरलेल्या मोगाच्या मनशां खातीर कोरोना व्हायरसा निमती बली जाल्ल्या हर एकल्या खातीर आमी मागया ससान विशय सुमी तांकां दिवं तांकां तुजे सगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरी देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सार नोळमचो घडणार सांजू जय फ्रेनाडमेड्स हेसुरीचे मार्तीर भाव तांचे बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमचे ते सदांच विश्वासी जावच्या देवाक आमी विश्वासी आसच्याक आनी एकामेकांतय आमी विश्वासी जावच्याक सुम्याची कृपा आनी आदार मागोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता
तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस प्रास सोर वायटांतली आमकां निवार दयाकुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें बागन आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें परवशान त्रिकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां सुडका दी कोरोना म्हणल्या ह्या महाखरगांतली आमकां निवार सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय आनी सराकांतांतली आमकां वाटय कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय सदां विश्वासी आमकांय तिस कृपातो दिता देवाची शिळी संसाराचे आमचे पाप करता ती हे शिळीच्या जिवनाका पयल्यान ती सुभागी समयां तुवें म्हणजे म्हाका फावना पूण ज्या उतरान म्हाका लायकी मेळटली क्रिस्त अत्रिगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हण हांव पतयेता हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा दयाळायन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळायन आमकां सदां सांबाळ तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडुपकार अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया सतानी तीन तो सल्ला मोगामय पासान भरला सदा विश्वासी तो बुरला खालतो जावन तो जियेला सतानी तीन तो सल्ला मोगामय पासान भरला सदा विश्वासी तो बुरला खालतो जावन तो जियेला